बाब गोंया खातीर कितें आसा तुजें प्लॅनिंग? गोंया खातीर सगळ्यात मेन म्हणल्यार आमचो जो स्टेडियम आसा, इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम, जे आमचे प्रत्येक गोंयकाराचें स्वप्न आसा. म्हाका खूब वायट दिसता कारण आयज एक बरो दीस आसा पूण आयज आमचे कडेन इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आसा आनी स्टेडियम ना, आनी तो स्टेडियम कसो तरी गोंयान करपाचो हें म्हाजें एकमेव ध्यान हें आसतलो, म्हाजो विजन आसतलो. प्रत्येक गोंयकार जे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे एफिलिएटेड क्लब आसा तांचे हांव सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा कारण तांणी जो सपोर्ट दिल्लो आनी जे आमचे मॅनेजींग कमिटीचे जे आमचे मेंबर्स आशिल्ले, जे ऑफिस बेरर आशिल्ले, ते प्रत्येक मेंबराचो तेंको, तांचो सपोर्ट पावला जे तांणी म्हाका सपोर्ट केलो. चेतन देसाई सर आसतले, जे आमचे शांबा, दया पागी, रुपेश, आदी तांगले, डीजी डिसोजा, तशेंच राजेश पाटणेकर सर आनी प्रत्येक जे आमचे बाकीचे ऑफिस बेरर्स आसा तांचे हांव मना गायतांतल्यान धन्यवाद म्हणटा कारण त्यांच्या सपोर्टा शिवाय अजिबात मुमकीन नासलें. आनी परत एकदा जो इंटरनॅशनल स्टेडियम आसा तो कसो तरी गोंयान हाडपाचो आनी BCCIची एपेक्स कावन्सील बॉडी आसा ताज्या आनी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या मदीं आतां चड दुरी उरली ना कारण हांव थंय आसले कारणान गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे जे ऑफिस बेरर आसतले तांकां कार्यरत करपाक मातशें इजी पडटलें आनी कोऑर्डिनेशनूय बरें जातलें. सो तें कोऑर्डिनेशन खंय तरी बरें चालीक लावन आमी हो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक आमचो प्रयत्न आसतलो. खातीर हांव सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा जे तुमी सगळे हांगा इतले मोगा प्रेमी सगळे हांगा आयले आनी जो मोग पळोवन म्हाका तसो भावूक आसा पूण खूब बरें दिसता. जो ऑनर बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया, BCCI जे आमी म्हणटा, जे इंडियन क्रिकेट जी आमी चलयता, जो एक वर्ल्डाचो एक व्हडलो बोर्ड आसा आनी असोसिएशन आसा, तांणी जो ऑनर केला, जो गोंयचे एक तरणाटे भुरग्याक त्या पोजिशनाचेर व्हरून हो म्हाजो एकट्याचो ऑनर न्ही आनी प्रत्येक गोंयकाराक हेजो अभिमान आसपाक जाय आनी प्रत्येक कुडचडकाराक हेजो अभिमान आसपाक जाय कारण बारीकशा गांवांतल्यान आमी खंय तरी मुखार सरलेले आनी आयज खूब बरें दिसलें की ह्या पावण्यार पावतकीर खंय तरी काम करपाकूय मोठी उमेद येतली आनी कुडचडकारांक तशेंच गोंयचे वतीन हांव जेन्ना प्रतिनिधित्व करता तेन्ना खूब उमेद भागता. बरे निश्ठेन, खरे निश्ठेन आनी बरें मनान आमी काम करीत येयल्या गोवा क्रिकेट असोसिएशनान फाटलीं 2.5 वर्सां 3 वर्सां आमी एक खंय तरी एक विचार, एक विजन घेवन मुखार चलिल्ले. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट जशें म्हणटा, जे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसा डॉ. प्रमोद सावंत, जेंकां आमी रोल मॉडेल म्हणटा. आमचे प्रत्येक युवा वर्ग जो गोंयचो आसा तो तांकां रोल मॉडेल म्हणून पळयता, तेंची कार्यपद्दती पळयता आनी ताचे कडल्यान खूब कितें शिकता. तेच खंय तरी शिकून आमी खंय तरी मुखार सरतात आनी तेंचो जो आशिर्वाद आसता, तेंचो सपोर्ट आसता तो प्रत्येक युवका बरोबर आसता आनी तांकां पळोवनूच आमी युवा वर्ग आसा तो मुखार सरता. आनी हांव आनीक धन्यवाद दिवपाक सोदता जे आमचे ICCचे चेअरमॅन आसा जय भाई शाह, तांचे हांव धन्यवाद म्हणटा, मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. तशेंच जे आमचे BCCIची एपेक्स कावन्सील बॉडी आसा तांकां हांव सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्याक देव